मातेवा प्रमाणे शुभ वर्तमान अवेस्वर 21 वळी 30 आनी 3 ते 40 आनी 6 दाकांच्या मोळ्यांची आनी कुळवाड्यांची वापर. आनीक एक वापर ऐकात. कोण एक भाटकार आसलो. ताणे एक दाकांचो मोळो लायलो. ताचे भोंवतणी आडो घालो. खोणून एक कोळंबी तयार केली आनी एक गोपूर बांदलो. मागीर तो मोळो ताणे कुळवाड्यांक कुंबळ्याक दिलो आनी आपूण पयशिल्ल्या गांवांत गेलो. पिकेचो वेळ लागीं पावतोच आपलें कुंबळें घेवंक ताणें त्या कुळवाड्यांशी आपल्या चाकरांक धाडले. पूण कुळवाड्यांनी ताच्या चाकरांक धरून एकल्याक मार घालो, दुसऱ्याक जिवेशी मारलो आनी तिसऱ्याक फातरायलो. आनीक एक पावट ताणें दुसऱ्या चाकरांक धाडले. पयले पावटीवन ओदीक आनी तांणी तांकांय तशेंच केलें. म्हज्या पुताक मान दितोले अशें म्हणून शेकीन ताणें आपल्या पुताक तांचेशी धाडलो. पूण कुळवाड्यांनी पुताक पळोवन आपणा भितर म्हळें, हो ताचो दायजी, येयात हाका जिवेशी मारुया आनी ताचें दायज आमचें जातोलें. आनी तांणी ताका धरून मोळ्या भायर व्हेलो आनी जिवेशी मारलो. आतां मोळ्याचो धोनी येता तेन्ना त्या कुळवाड्यांक तो कितें करतलो? तांणी जाप दिली, त्या नोश्ट्यांचो व्हड भस्म करतलो आनी दुसऱ्या कुळवाड्यांक आपणाक योग्य काळार फळ दितात तसल्यांक आपलो मोळो कुंबळ्याक दितलो. जेजून म्हळें, पवित्र पुस्तकार अशें बरयल्लें आसा, जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणशा संदीचो फातर. हें सर्वेस्परानूच घडून हाडलां तें पळोवन आमी थोटाक जाल्या. हें तुमी केन्नाच वाचूंक ना. म्हणटच आपलें राज देव तुमचे कडलें काडून घेतलो आनी ताची फळां दितात तसल्या विदेशांक दितलो. ताच्यो ओपारी आयकल्या उपरांत मुखेल याजनीक आनी फारिसेव आपणा विशीं तो उलयता म्हूण समजले आनी ताका ते धरूंक सोदताले. पूण लोकांक भियेले, कित्याक प्रवादी म्हूण लोक ताका मानतालो.